सगळी उभी राहूया. सुरुवातीक गीत गाऊया. A35 पेज नंबर 19. तुझी सोडशी आला मोसो तुझी मागू मागू कामका आई तोड तुझा सोमेस्ताची doin bagu gorosamchi ai tortuza somestaci doin bagu gorosamchi. सगल्यांक तुमकां आयचो दीस तसोच आयचो आख्खो सुमान देव कृपेचो वचो म्हूण मागता. हे आयच्या मिसांत आमी मागितल्या सेंड्रा बार्बोजा ताचो जल्माचो दीस, जे खातीर मागतना जोवियन आनी जोशुआ पिंटो जे खातीर मागुया. तशेंच सावियो आनी इवान तांचे खातीर मागतना जासिंता रोद्रिगीस आमची भयण सोंपलेली आयज तिचो दीस मागूंक लायता. तशेंच वेरोनिका फेर्नांदीश आनी सेलिना कार्वाल्यो जे कुटुंबा खातीर तांचे भलायके खातीर मागुया. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान खरीत भशेन भायल्या देशांत जायत्यांक कोवीड ही पिडा लागू जाल्ली आसा आनी की फामिलीकूच ती जाल्ली आसा. खरीत भशेन मागूंक लायता. हांव तरणाट्यांकूय मागूंक लायलां सगळ्यां खातीर जी कोवीड पिडेक सांपडल्यात तांचे खातीर जावं आमच्या गांवांत वो भायल्या देशांत मागुया. तशेंच फाल्यांच्या दिसा एक वस्तुरी पणजेची आपल्या ट्राटामेंटा खातीर हॉस्पिटलांत वचपाची आसा, मागूंक लायता. तशेंच आनीक एकलो चिंचोणचो आपले भलायके खातीर मागूंक लायता. तशीच एकली वस्तुरी आपल्या गोरकाराचे वस्तुरी आपल्या सर्विसे खातीर मागूंक लायता, बेकार आसा. तशेंच आनीक एकलो दिनवासता दोग जाण कोवीड पिडेंतले बरे जाल्ल्या खातीर. आनीक एकले दिनवासता सेफ डिलिव्हरी बरे पाड जाल्ल्या खातीर बरे भाशेन भायल्या देशांतली वस्तुरी मागूंक दिनवासता. आनीक एकलो कोवीड पिडा जाल्ली मेडिक्लेम ताणें केला, आजून ताचे पयशे मेळूंक ना, त्या खातीर मागूंक लायता. आनी ताची गोरकांतूय तिचें एक देसांव आसा ताची गोरकांनीची सांताक्रूजची मागूंक लायता. आनी एकल्याची प्रॉपर्टीची आडकोळी आसात, सेटलमेंट आसा, त्या खातीर जावंक दोग जाणां मागूंक लायतात. आनीक एकली वस्तुरी तिचो एक भुरगो दोन ताचे बाय व्हडले शिकपाचे पेपर उरलेले आसात, मागूंक लायता भायल्या देशांतली. आनीक एकली कोलवाची वस्तुरी आपल्या गोरकाराक कुवेटाक सर्वीस गेल्ली मेळलेल्या खातीर उपकार आठयता. दोग जाण वस्तुऱ्यो तांचे घरान भांगार ना जाल्लें आसा, ह्या खातीर मागूंक लायतात. आनी घरांनी आपल्यो गरजो मागणी घालूंक लायल्यान तांचे खातीर खरीत भाशेन हे मिसाचे भेटेन ह्या नोवेनाच्या मिसांत मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सोबे आसो. मोगाल बाबा भयणीनो, आमी प्राचीत काळांत आसा. आयच्या आमच्या जिवितांत नवसोरणी हाडचो काळ हो. ह्या काळाच्यो तीन मुखेल वस्तू म्हणल्यार उपास, मागणे आनी दोर्मदान. आयचे देवाचे उतर जेजू आपल्या शिसांक मागणे करूंक शिकयता. मागणे जावन आसा उपाय देवाक ओदीक लागीं येवचो. जेजू जालो आमकां मागण्याचो एक उत्तम नमुनो आनी आमकांय तेच मागण्यांतल्यान बापाची येवजण वळखूंक घेवंक आयज नव्यान तो उलो दिता. तर
दर दिसा ताच्याच भाशेन मागण्यांतल्यान देवाच्या संबंधान रावूंक ह्या मिसान मागुया. जेजू मागण्याचो मनीस मागण्यांतल्यान देवाच्या संबंधान दर घडये दर खिणा रावलो आनी देवाची येवजण ओळखून घेतली आनी फुडें व्हेली. आमी सगळीं जाणां मागण्याचें मोल कितें तें जाणां. एवरीवन नोज द वॅल्यू ऑफ प्रेयर. एवरीवन नोज इट इज गूड टू प्रे. मागणें करप बरें हें सगलो दर एकलो आमी जाणां, पूण तरूय पूण आमी मागणें करिना. आनी मागण्यांतल्यान देवाचो संबंदूच आमच्या जिवितांत देवूच नासलेल्या भाशेन आमचें जिवीत जालां. आमकां दिसलां जायते फावट देवान आमच्या बराबर आसचें, पूण आमी देवा बराबर आसचें अशें आमकां केन्नाच दिसूंक. या आनी ह्या साबार चुकीचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवाक आनी तुमकां बाबुणीनू म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसत घेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर्वपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या प्राचीत काळार दोणवण करून आमचे पातकी सैम आमी दमायता. तुका ओत्रेकून आमची काळजां तुज्या मोगान ओदीक ओदीक पेटोवन दी. हें आमी मागता आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, जशे पावस आनी बरफ मळबातावन पडटात आनी बेश्टी परतून चडनात, बोगोर वोंप्यांक बी आनी जेवतल्यांक जेवण दिवपाक जमीन शिंपतात आनी सुफळ करतात आनी किर्लायतात, तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतोन येना. बोगोर म्हजी खुशी पाळटा आनी हांवें करूंक फॉर्मायलां तें शाट्ती पावयता. देवाचे उतोरे. देवाचे बरोबर. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. म्हणुया, आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोवयात. एका ताळ्यान सोगली ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदता, तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब, आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोषान मुरगोडटल्यात. तोकली पोंदाक घालूंक तुमकां कोदींच पडचें ना. दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब, आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. सर्वेस्पोर खोट्या मनशांक पाट वळटा. प्रिथुमे वेलो ताचो उगडास नांच करता. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशाचेर आसात. तांच्या मागण्याची बोब ताच्या कानार पावता. जबाब, आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. बरी मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पोर तांचे आयकता आनी सगल्या आकांतांतली तांकां निवारता. जांचे काळीज दुखवला खोंतवला, तांचे सोर्शे सर्वेस्पोर आसाच. जाचे मन कळवळटा वळवळटा,
तांचेर सर्वेस्पोर हात ओडटा. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सोकल्या तळमळ्यांतले निवारता. उद्गाराक उबी रावया. तुका क्रिस्ता मोहिमे मोरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता मोहिमे मोरीत राया हुंड्या सोरविनोय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सोरता. त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. वंदन तुका क्रिस्ता मोहिमे मोरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता मोहिमे मोरीत राया. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ बोडतोमा. मोहिमा तुका सौम्या. एकदां जेसून म्हळें तुमी मागणी करतात तेन्ना विदेशां पोरी उतरांचो बोडबोड करूं नाकात. उतरांची चड बोडबोडणी करून आपले मागणें आयकूंक येतली अशें तांकां दिसता. तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागच्या आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें मागणें करचें. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां भोगोस. आनी आमकां थाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिना जाशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ बोडतो महानये. म्हाका तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, जापान हो संवसारांतलो एक फुडारिल्लो सुदरलेलो मुखार पावलेलो देश. तंत्रज्ञान, टॅक्नॉलॉजी, सायन्स हातूंत बरोच मुखार आसा. जायतें सुदारप सायन्स आनी टॅक्नॉलॉजी तंत्रज्ञानाच्या आदारान तांणी केलां. तांची राजधानी टोकियो जापानाची कॅपिटल. आनी हांगासर एक गांव आसा. टोकियो हांगासर एक गांव आसा, टप्पोजू इनारी नांवाचो. टप्पोजू इनारी हो तो गांव. आनी ह्या गांवांत एक मंदीर आसा. आनी ह्या मंदिरा भोंवतणी एक धाकटेंशें तळें आसा. आनी ह्या मंदिराशीन हो जापानाचो लोक एक समारंभ करता, फेस्टिवल, सेलेब्रेशन. ते समारंभणेचें नांव शिंतो. शिंतो नांवाची तांचें तें सेलेब्रेशन, ती परब त्या देवळाशीन, त्या मंदिराशीन येवन करतात. जानेराच्या दुसऱ्या आयतारा, वर्साच्या वर्सा, सेकंड संडे ऑफ जानेवारी, नव्या वर्साक येवकार दिवपाक आनी एकामेकाक परबीं दिवपाक थंयसर ते एकठांय जातात आनी त्या मंदिरान मागणी करतात. आनी मागीर जालें उपरांत मागणें त्या तळयेंत येवन सगळे जाण नातात. मजा कशी, मौजा. ह्या वर्सा तांणी मौजेचो खेळ तो करूंक ना वर्सा भाशेन. ह्या वर्सा 10 तारीख आयिल्ली जानेराची, शिंतो होई परब समारंभ दुसरो आयतार.
आनी ह्या आयतारा ताणी वर्सा भाशेन मौजेचो खेळ ताणी केलो ना, पूण प्राचीत आनी मागणें केलें. त्या दिसान मागण्यान आनी प्राचितान दीस ताणी सारलो. कित्याक ह्या संवसाराचेर ही पिडा आयल्या, ते पिडे खातीर आपली मागणी भेटयली, प्राचीत केलें. आनी बेगीन हें आपणा वयलें, आपल्या देशा वयलें आनी आख्ख्या संवसाराचेर आयिल्लें हें नश्ट बेगीन पयस जावचें ना जावचें म्हूण ताणी आपली मागणी भेटयली. उदकान रावूनय ताणी मागणी भेटयली. त्या तोड्यान तें उरलें. आनी त्या दिसांनी जानेराच्या सामकी थंडी थंय तर आसलेली. 2 वा 3 डिग्री तापमान आसलें सेल्सियस, सारकें 0क लागीं आयिल्लें, मायनस डिग्रीचेर पावत आयिल्लें टेम्परेचर. इतली थंडी त्या दिसांनी. आनी ह्या उदकान देंवपूच म्हळ्यार मनीस घट जावपाचो. तोरय पूण हे लोक त्या उदकान देंवले, डिस्टन्सींग धरून, तोंडाक मास्क घालून, प्राचिताच्या मनान. आनी त्या तोड्यांतूय रावन ताणी हें नश्ट पयस जावंक मागणें केलें. आनी न्हय फकत त्या तोड्यान इतलें थंड उदक आसलें, ताणी आनीक व्हडले व्हडले झेलाचे कुडके हाडून त्या तोड्यान घातले. आनी ते आनीक मायनस डिग्रीचेर तो टेम्परेचर उदकाचो, तें तापमान उदकाचें 0 डिग्रीचेर कशें हाडलें. आनी असल्या उदकान रावून ताणी आपले प्राचीत आनी बरोसबोर मागणें देवाक ह्या वर्सा भेटयली. आनी थंयचो एकलो जाणटेलो, शिंजी उई नांवाचो एकलो जाणटेलो, 65 वर्सांचो म्हणूंक लागलो, आमी ह्या वर्सा मागण्यान दीस सारला, आमची मागणी आनी साक्रिफीस हे पिडे खातीर देवाक भेटयल्यान, आनी देव हे मागणें आमचें आयकून हे नश्ट पयस करतलो ही खात्री आमकां आसा, असो हो जाणटेलो म्हणूंक पावलो. 65 वर्सांचो शिंजी उई नांवाचो. बगाळ भाव भयणीनो, हो देश इतलो सुदारलेलो मुखार पावलो, टॅक्नॉलॉजी घेवन आसलो, हे पिडे मुखार आयज देवाशिनूच उलो मारूंक पावलो. ही टॅक्नॉलॉजी हे पिडे मुखार पावना, सायन्स पावना म्हूण ताणें वळखून घेतलें. आतां एकूच उपाय आसा, तो देवाक उलो मारपाचो, मागण्यांतल्यान प्राचितांतल्यान देवाशी पावपाचो. आनी तेंच ताणी त्या दिसा केलें आनी भेटयली आपली मागणी आनी प्राचीत. बगाळ भाव भयणीनो, देवाच्या संपर्कान रावूंक, देवाच्या संबंदान आमी आसतले जाल्यार आनी आमचो उलो देवाक पावतलो जाल्यार एक व्हडल्यांतलें व्हडलें हातयार सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां, तें म्हळ्यार मागणें. Prayer is the unique hotline between man and God. Hotline म्हळ्यार एक स्पेशल, एक खास टेलिफोन लायन. ती फकत व्हडल्या व्हडल्या मनशांक तांकांच ती मेळटा, दुसऱ्यांक लायन ती मेळना. व्हडले अधिकारी आसात तांच्यानूच ताचेर संपर्क सादूं येता, ताका हॉटलायन म्हणटात. एमर्जन्सी वखदार कसलेंय झूज जाता तेन्ना सगल्यो कनेक्शनां फोनाची काट करता आनी हॉटलायन म्हणटा ती चालू आसता, फकत तांकां संपर्क करूंक मेळटा. ते भाशेन मागणें जावन आसा एक हॉटलायन, देवा मदें आनी मनशां मदें तो संपर्क घडटा, दुसऱ्यां लागीं न्हय. प्रेयर इज द युनिक हॉटलायन बिटवीन मॅन अँड गॉड. आनी येस, जेजून आमकां आयच्या दिसा हेंच आमकां सोत शिकयता. आयच्या शिव वर्तमानांत आख्खें मागण्याचीच खबर जेजून केल्या. आमचें मागणें कितें जावचें, कशें जावचें तेंय सांगलां, आनी एक फॉर्मेट कशें आमकां मागण्याचें ताणें दिलां, दवरलां दोळ्या मुखार. कित्याक ह्या मागण्यांतल्यानूच जेजून आपलें बळ घेतलें. हें मिसांव संवसारांत ताका बापान धाडलेलो, एक गुगल दिवन ताका धाडूंक ना, एक मॅप दिवन कसलें धाडूंक ना, कसलें क्लियर काट ताका जाबाब दिवन धाडूंक ना. ताणें हो सगली वाट सोदून काडली मागण्यांतल्यान. मागण्यांतल्यान बळ घेतलें. मागण्या वरवीं आपली आपणाची वळख ताका मेळ्ळी, बापाची खुशी येवजण ताका समजली. कितें करचें, खंय वयचें, कोणाक विचून काडचो, बापान देवान सांगूंक नासलें, ताका कांय प्रोग्राम करून दिवंक नासलो, नो प्लॅन.
मागण्यांतल्यान ताणें घेतलो. आनी त्या मनशांक त्या वेळार ताणें मागणें करून गरजेच्या मनशांक आपयले, आपले मिसांव शाळती पावयले. आख्खो आमकां बायबल शुभ वर्तमानां वाचपी नाल्यार जेजू हांगा थंयसर आमकां मागणें करता, थंयसर आमकां जायत्यो घडण्यो मेळटात. एक सुरे सुवातेर गेलो, दोंगरार गेलो, शिसूय ताका पळयताले आनी ताका थंय म्हणटाले आमकांय मागणें करूंक शिकय, आमकांय तुजे भाशेन मागणें करूंक जाय. तांकांय मागण्याची रूच लागता. पयरूच आमी आयतार पयलो पाळ्ळा टेम्पटेशन संडे, थाळण्याचो आयतार. आनी ह्या आयतारा जेजूचेर कशे 40 दीस उपास तपास आनी मागणें करून अरण्यान सारलो तो दीस आमी पाळ्ळा गेल्या आयतारा. आख्खें जिवीत भर जेजून हांगा थंयसर मागणें करूनच त्या वक्तार ते निर्णय घेतले. खंय वचूंक जाय, कोणाक वेंचून काडूंक जाय, कोणाक खंयची खबर सांगूंक जाय, मागण्यांतल्यान उजवाड घेतलो. ह्या संपर्कान बापाच्या रावलो. जेत्समानी मोड्यान कश्टवताना ह्या कश्टांक फुडो करूंक वयच्या आदीं, मरणांक फुडो करच्या आदीं मागणें केलें जेत्समानी मोड्यान. गेल्या आयतारा आमच्या ह्या कोपेलांत आमी पास केला, सांतोश पास पयलो उगडास केला. जेत्समानीन जेजू मागणें करता पळय तो हांगासर ताची आमी हो पास सांतोश पास गेल्या आयतारा आमी केला. जेजू जेत्समानी मोड्यांत मागणें करता आनी बोळ घेता ह्या कश्टांक फुडो करून. अशें तर जेजून आमकां इतलें वर्तेपण ह्या मागण्याचें सांगलां. भाग्यवंतांनी आमकां हे मागण्यांतलें वर्तेपण महत्व आमकां कळोवन दिलां. जाल्यार संवसारांत जायते व्हडले शाणे जाणार मनीस येवन गेले. ते कितें म्हणटा तांचें सांगणें कितें, तांचो अनुभव कितें मागण्याचो, तो आयच्या दिसा थोड्यो तांच्या जिविताचेर नदर घालून आमी पळोवया. व्हडलो कवी टेनिसन तो म्हणटा, मोर थिंग्स आर रॉट बाय प्रेयर देन दीस वर्ल्ड ड्रीम्स ऑफ, येट वी डू नॉट प्रे. ही ताचीं उतरां. व्हडलो कवी, व्हडलो बरोवपी टेनिसन, ताचीं उतरां ही. जायत्यो संवसारांतल्यो वस्तू चिंतूंक जायना आनी त्यो पत्त्यान आमच्यान मागण्या वरवीं मेळोवंक शकता म्हूण तो सांगता, पूण आमी मागोना म्हणटा. बेप्सन हो एक व्हडलो स्टॅटिस्टिशियन, आंकड्या शास्त्री, संख्या शास्त्री, तो सांगता द ग्रेट अनडेव्हलप्ड रिसोर्स ऑफ द वर्ल्ड इज फेथ and the greatest unused power is prayer. ताची उतरां. The greatest undeveloped resource of the world is faith and the greatest unused power is prayer. वापरूंकूच नासलोलो तें बळ, शक्ती म्हणटा तें जावन आसा मागणी. व्हडल्यांतली व्हडली शक्ती संवसारांत ती म्हणटा, पूण आमी वापरूंक नासलेली. अलेक्सिस कॅरल हो डॉक्टर, व्हडलो जाणार मनीस डॉक्टर अलेक्सिस कॅरल, ताची उतरां. ताणें एक पुस्तक बरयलां द ह्युमन डेस्टिनी. त्या हातूंत तो सांगता, प्रेयर इज द मोस्ट पॉवरफूल फोर्स दॅट एनी वन कॅन जनरेट. एक व्हडली शक्ती म्हणटा, बळवंत शक्ती जी मागण्यांतल्यान कोणाकूय मेळोंक शकता. द स्पिरिच्युअल पॉवर ऑफ प्रेयर इज far greater than atomic energy. अणु शक्तीवून मागणें जावन आसा, बॉम्बावून मागणें जावन आसा, एक व्हडलें बळादीक हातयार तो सांगता. The world today stands on the edge of destruction because people have forgotten to pray. ही ताची उतरां. हो संवसार म्हणटा आयज विनाशाचे, नाश जावपाचे वाटेर पावल्लो आसा. कित्याक मनीस आयज मागणेच विसरला. ही शक्ती आसा ती इतली पदवी मागण्यांत आसा, ती घेवपाक मनीस आयज विसरला. देखून आयज मनीस निसरला, निसरोन पडला आनी हे सगलो संवसार नश्टाचे वाटेर, सोंपपाचे वाटेर आयज पावयला म्हणटा डॉक्टर अलेक्सिस कॅरल. व्हडलो जाणार सायंटिस्ट, ग्रेटेस्ट सायंटिस्ट, world famous scientist Sir Isaac Newton. ताची उतरां तो म्हणटा, I can take my telescope and look millions and millions of miles into space, but I can lay my telescope aside, go into my room and shut the door, get down on my knees in earnest prayer, and I see more of heaven and get closer to God than when assisted by all the telescope and material agencies on earth. व्हडलो एस्ट्रोनॉमर
खगोलशास्त्री, फिजिसिस्ट, सायंटिस्ट ही उतरां ताची. म्हजो हो टॅलिस्कोप ही दुर्बीण वयर मळबा वयले नखेत्रां आनी हेर वस्तू आसात त्यो पळोवपाक मिलियन्स एंड मिलियन्स इतली म्हजे पयस हांव पळोवंक शकता. ताचेहून पयस म्हजो रुमूच बंद करून दिमेर पडून मागण्यांतल्यान हांव सर्ग पळोवंक शकता अशें हो जाणार सायंटिस्ट आयझॅक न्यूटन सांगता. ताणें एक व्हडलो शोध लायलो तो म्हळ्यार लॉ ऑफ ग्रॅविटी. हे जमनीक एक ग्रॅविटेशनल फोर्स आसा, एक वोस वयर रावना सकयल पडटा, ती जमनीचो हो फोर्स आसा तो ताणें शोध लायलो. कित्याक तो एका झाडा पोंदाक बसून आसलेलो आपोलाच्या आनी ताचेर एक आपोल पडलो. कितल्या लोकांचेर ते आपोल पडलेले पूण ताका कळोन आयलें हांगासर हो आपोल पडपाक एक कितें तरी शक्ती आसा, तो बेश्टो पडोंक जायना, वयर थान पडला. आनी ताणें हो लॉ ऑफ ग्रॅविटी एक फोर्स आसा म्हूण ताणें संवसाराक दाखोवन दिलें. इतल्या लोकांक तें समजोंक ना. कोणाक? हे दिमेर पडून मागणें कोत्तेल्या एका मनशाक. I go into my room and shut the door, get down on my knees in earnest prayer. मागण्याच्या मनशाक. आनी ह्योच सिद्धांत घेवन ह्योच ताचे शोध लायला तो लॉ ऑफ ग्रॅविटी घेवन. हें विमान आमी पळयता, आमी विमानान बसोन भोंवता. विमान एकदां तें त्या ग्रॅविटेशनल फोर्स हो फोर्स आसा तो हें बळ आसा तें जमनीर ओडपाचें तें वयर पावलें म्हणटकूच विमान सारकें आपल्या रुटार चलता, नाजाल्यार चलोंक जायना, तें पडटलें सकयल. Once an aeroplane is up from the gravitational force of the earth, it can fly freely, नाजाल्यार जायना. तो फोर्साचे वयर त्या लेवलार पावले म्हणटकूच विमान तें सारकें आपल्या रुटान वयता, नाजाल्यार त्या रुटार सकयल रावलें जाल्यार तें पडटलें. ताचो सिद्धांत लावन हें विमान चलता. विमान देंवताना कंट्रोलाचेर देंवता, सवकास देंवता, कित्याक फोर्स ओडटा जमनीचो ग्रॅविटेशनल फोर्स. ताचो आदार घेवन हाणें लायिल्ल्या सोदाचो हें विमान वयर चडटा, देंवता, बरे भशेन आमी पावता. हो मनीस दिमेर पडून आपलो रूम बंद करून मागणें करून सर्ग पळयता, आपलो टॅलिस्कोप पत्यान थंय कोता येना म्हूण हो मनीस हो जाणार सायंटिस्ट आमकां सांगता. डॉक्टर जामुसाय हो थायलंडाचो फेमस डॉक्टर, ताणें एक प्रयोग केला. ताणें एकेच तरेचें शेत, एकेच भाशेची जमीन, तितलेंच उदक, तितलेंच ताका सारें उदक घातलां आनी ताणें दोन कडेन तें शेत रोयलें. एके कडेन सद्दां वचून धाकट्या भुरग्यांक व्हरून इस्कॉलाच्या थंय मागणें म्हणटालो. एक कडेन शेत आसलें थंयसर, तसलोच लुगार आसलो, तसलें शेत, दुसरे कडेन कांय ना. ताणें तो प्रयोग केल्या उपरांत कळोन आयलें जंय मागणें म्हणटालीं भुरगीं सकाळचीं वचोन थंयसर तें शेत बरें रोखडें वाडलें, बरीं कोणसां जालीं, ताका बरें पीक जालें. दुसरें थंय मागणें नासलें, थंयसर कोण वचनासलो, थंयसर तें शेत वाडलें ना, व्हडलें कोणसांय ताका जालीं ना. आनी असलोच प्रयोग अमेरिकेकूय दोतोरांनी करून पळयलो मनशां वयर. एकेच तरेचे मनीस एकाच पिरायेचे, एकूच पिडा जाल्ले, दोन वर्ग तांचे गेले, 2 क्लास, 2 ग्रुप्स. एका ग्रुपांतल्या पिडेवंतांक सद्दां कपेलान वताले मागणी करपाक, दुसऱ्यांक ना. आनी ज्या ग्रुपाक कपेलान मागणी करूंक वताले त्या ग्रुपांतल्या सगळ्या पेशंटांक बेगीन गूण पडूंक लागलो, बेगीन बरें जावन घरा गेले. तांणी दाखयलां मागण्यांक कितली शक्ती आसा, मागण्याचें बळ कितें करूंक शकता डॉक्टरांनी सांगून दिलां. फादर निकलास काव सेत्सेन हो हाँगकाँगाचो पाद्री, 110 वर्सांचो, जायते देश तो भोंवलो. मिशनार कसो चायना, मलेशिया, सिंगापूर, तायवान, थायलंड ह्या गांवांनी तो भोंवलो. आनी तो सांगता जिविताचो मोठो लांब जिवीत जियोपाचो अशें म्हणटा. नो स्मोकिंग, नो एंगर, नो अल्कोहोलिजम, नो ओवर इटींग, लिटल एक्सरसाइज, pray ceaselessly, be polite. This is the secret of long life. हे जाणट्या पाद्रीचें सांग, अजून एक्टीव आसा, 110 वर्सांचो. प्रे सिजलेसली, मागणें कर, ह्यो सगल्यो वस्तू आसल्यो जाल्यार हें लांब जिवीत जिवंक पावतलो. वगाड भाव भयणीनो, आमी आयज संवसारांत आसा. वी लिव इन अ वर्ल्ड ऑफ stress and strain. Ours is an excited, agitated age.
उचांबळायाच्या संवसारांत कशें आमी आसा आयज. कॅरी सो मॅनी वरीज, सो मॅनी एन्झायटीज, सो मॅनी फियर्स इन आवर हार्ट्स. वी डू नॉट इवन हॅव टायम टू पॉज फॉर ब्रेथ. गडबड सगली, मागण्यांक वेळ ना, थांबपाकूच वेळ ना आमकां, आनी सगली उचांबळाय आयज संवसारांत दिश्टी पडटा. ह्या खातीर एक व्हडलो उपाय जेजून आमकां दिला तो मागणी. जायते जाण म्हणटात, फादर आय प्रेड अँड प्रेड अँड प्रेड, आय इवन फास्टेड फॉर अ फ्यू डेज, नथींग हॅपन, गॉड इज डेफ. हांवें मागणें केलें केलें केलें, उपास लेगून केलो, देव आयकना. देव कित्याक करूंक जाय मागणें? कितें फायदो? देव सगळ्यांचो आमचो मोग करता. गॉड लव्स अस. गॉड हॅज ईच वन ऑफ अस अ इंडिविज्युअल प्लॅन अँड गॉड्स प्लॅन्स आर परफेक्ट. एक एकल्या सोबे देवाची दर एक येवजण आसा. आमी जायते घडये मागता जायत, सगळें आमकां मेळना जायत. देवाची येवजण दुसरी. जें कितें देव पळोवंक शकता तें तूं आनी हांव पळोवंक शकना. ह्याच खातीर आमकां मागण्यांतल्यान जें कितें बळ मेवता, त्या मागण्याचें जाबाब मेळटा, तो आमकां आमी घेवंक गरज. कित्याक देवाची येवजण ती. देव आमी जायते फावट मागता, देव म्हणटा राव, वेट. हें देवाचें जायते फावट जाबाब, पूण आमकां तो नाका. आमकां फास्ट जाय. वेट. एकलो 15 वर्सांचो भुरगो खंय आपल्या बापाय लागीं मर्सिडीज बेंच, व्हडलो गिरेस्त बापूय, मागतालो. बापायन सांगलें, बाबा तुजी पिराय जावंक ना, तूं बरो शीक, तुजें लिसांव सारकें कर, तुजी ड्युटी सारकी कर, मागीर घेवया. टायम जावंक ना. वेट. हो जाबाब देवाचो, मागण्याचो आमच्या. जायते फावट देव आमी मागता एक, पूण देव आमकां दुसरेंच दिता. देवा लागीं आमी फूल मागलें, पूण देव आमकां बियां दिता. तूं रोय, तूं वाडय. देवा लागीं फळां मागलीं, देव आमकां बियो दिता. तूं वाडय, तूं कश्ट कर. हो जाबाब देवाचो. जायते फावट जाबाब येता, तुवें मागलां, हियर इज समथींग बेटर. एक मागलां पूण तुका बरें मेवता. क्रिस्टोफर कोलंबस इंडियेक येवपाक भायर सरलो, व्हडलो नेविगेटर, दर्यांतलो मार्ग सोदपी क्रिस्टोफर कोलंबस. He wanted to find a shorter route to India. इंडियेक येवपाक भायर सरलो, शॉर्टकट कसो सोदतालो रूट. पावलो खंय? अमेरिकेक. And he became world famous discoverer of America. खंय येवंक भायर सरलोलो? हांगासर. He prayed fervently. तो सांगता, I prayed fervently for success in my venture. हांव भायर सोदता, सायबा म्हाका ही वाट दाखय, इंडियेक पावपाक जाय. पावयलो अमेरिकेक, आनी व्हडलो सोद ताणें, डिस्कवरर ऑफ अमेरिका ताणें डिस्कवर. क्रिस्टोफर कोलंबस. व्हडलो सायंटिस्ट, फ्रेंच सायंटिस्ट लुई पाश्चर, ताचो एक एअरपोर्टूच आसा फ्रांस देशांत, पास्तर एअरपोर्ट आसा. मोनजातींचें वखद सोदून काडटा. मोनजातींक पिडा जाताली, आनी तांकां तें वखद सोदून काडटा, क्युअर फॉर देर डिजीज. पूण मेवलें कोणाचें वखद? मनशाचें वखद. तांकां अदीक मोलाचें वखद ताका मेळ्ळें, रेबिजाचेर आड. एंटी रेबीज मेडिसीन ह्या मनशान सोदून काडलें. ही ऑल्सो प्रेड. जिमीयेर रावन मागणें करून, सायबा हें कितें वखद सोदून काडपाक म्हाका एक जाणवाय दी. कोण कसलें वखद दिलें देवान दाखयली. ही आन्सर्ड. गॉड आन्सर्ड इज प्रेयर विथ समथींग डिफरंट. दोगांयकू. पूण जायते फावट देवाची येवजण वेगळी आसता. आमी घडये देवा लागीं व्हडलो लिंबो मागत, घडये देव आमकां आंबो दिता. मागता एक दुसऱ्यान दिता. जायते फावट देव ना म्हणटा, तोय जाबाब. आमचे जायते फावट आमची मागणी इट इज सो रिडिक्युलस, सो एब्सर्ड. दुसऱ्यांक मरोंक, दुसऱ्यांचें पाड पडोंक, असलेंय जाता. एकल्याची जाव हेचें पडोन आसली, फ्लायटान भायर सरलेली वचपाक, ही जाव हांगासर मागता, तें फ्लायट एक्सिडेंट जावन तें पडोंक आनी आपली जाव मरोंक. असली एब्सर्ड, रिडिक्युलस, मस्कऱ्याची मागणी देव आयकोसो. आयच्या दिसा जेजून आमकां काय बरें मागणें करूंक शिकयलां, आनी त्या मागण्यांतल्यान देवाची खोशी करूंक आमकां शिकयलां. देवाची खोशी पयली. हांव देवाची खोशी वळखतां, जेजून वळखली. प्लेटो हो व्हडलो सायंटिस्ट, फिलोसॉफर, तो म्हणटा
प्लेटोची उतरां ताचे मागणें अशें लॉर्ड ऑफ लॉर्ड्स ग्रांट मी द गुड इवन दो आय मे नॉट आस्क फॉर इट. हांव तुजे लागीं मागोना तरी पूण बरें तें म्हाका दी सायबा. अँड कीप मी अवे फ्रॉम इवल इवन दो आय आस्क फॉर इट. कितें वायट मागता तें म्हाका दिनाका. काय बरें फिलॉसॉफर प्लेटो सांगता. सिडनी वॉकर हो एक व्हडलो बॉक्सर फामाद चॅम्पियन ताची उतरां. My prayer is a simple one. God, let this be a good, clean fight. Let no one get hurt in this fight. काय बरी उतरां. हें झूज हांव जिकोंक म्हणना बरे भाशेन जावचें बॉक्सर तो कोणूच हितून जखमी जावचो दोगां भितरलो आमी बरे भाशेन रावचें ताची उतरां. येदे व्हडले जाणार मनीस हे पुरावे जर आमकां दितात मागण्या विशीं जाल्यार आमकां आमी सादे मनीस आनी अदी करून क्रिस्तांवांक आमकां मागण्याची चड गरज. अदी करून आयज आमच्या घरांनी मागण्याचें वातावरण आसूंक गरज तें ना जाल्लें आसा. आयज विसर कसो पडलेलो आसा. रायच्या दिसा ह्या मागण्यांक आमी वेळ दिवया. भुरग्यांक आमी शिकोवया. आमचीं घरां आयज व्हडलीं व्हडलीं आमी बांदता. व्हडले व्हडले रूम आमच्या घरांनी आसात. एक धाकटोसो रूम आसचो. आमकां एक प्रायवेट रूम कसो एकल्याक वचून मागणें केन्नाय टेन्शन जाता आनी कितें जाता एक त्या रुमान वचून आमच्यान मागणें करूंक जाता ते भाशेन. जसो आयझॅक न्यूटन म्हणटा म्हजें रूम बंद करून हांव जें कितें पळोवंक शकता तें दुर्बिणींतल्यान टॅलिस्कोपान पळोवंक शकना. तर आयच्या दिसा आमी मागुया. जेजून आमकां हें सांगलां. हेंच आमकां हातयार दिला मागण्याचो. ताचो जेजून बरो फायदो काडलो आमी काडूंक वावरुया. जायते फावट आमी म्हणटा आयज आमकां टायम ना. असली निबां घेवन आमचो भावार्थ आमी जियोया नाका. टायम करुया हाका आनी भुरग्यांकूय आमच्या शिकोवया. भुरग्यांकूय मागण्याची मनशां करुया. भुरग्यांक लागीं हाडुया. सोंपोवच्या आदीं एक कविता नो टायम हाचे वयर इंग्लिशीन आसा तातूंत वाचून सोंपयता. नो टायम आय नेल्ट टू प्रे बट नॉट फॉर लॉंग. आय हॅड टू मच टू डू. आय हॅड टू वरी अँड गेट टू वर्क फॉर बिल्स वूड सून बी ड्यू. So I knelt and said a hurried prayer and jumped off my knees. My Christian duty was now over. My soul could rest at ease. All day long I had no time to spread a word of cheer, no time to speak of Christ. To friends, they'd laugh at me, I fear. No time, too much to do. That was my constant cry. No time to give souls in need, but at last the time to die. I went before the Lord, I came, I stood with downcast eyes, for in his hands God held a book. It was the book of life. God looked into his book and said, your name I cannot find. I once was going to write it down, but never found the time. तुका संवसारान वेळ मेळोंक ना मागण्यांक. आतां तुजें नांवूय स्वर्गाच्या बुकार बरोवपाक म्हाकाय वेळ मेळोंक ना. दोनया देवाचो जबाब आमकां सगल्यांक दिसता. देवान म्हज्या बराबर आसचें. आमी देवा बराबर मागण्यांतल्यान रावूं आनी ह्या संवसारांतलें पयण आमी बरे भाशेन जेजू भाशेन भावार्थान आमी तें करूं आनी एका दिसा ताचो सांगात भोगूंक पावूं ह्या मिसांतल्यान मागुया. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिलांनी मागण्यांतल्यान देवाची कुशी सोदून काडूंक देवाचे कुशे पोरमणे जियोंक आनी हेंच करूंक पोरचेक शिकोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. देवाची किरीत येवजण आनी खुशी आमच्या जिवितान जाणा जावंक आनी देवाच्या संबंदान आमी जियोंक मागणी आमकां एक बोलादीक हातयार. आमकां सगल्यांक मागण्यांची मोन आनी कृपा मागुया. लोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर.
आमच्या गोराब्यान वडिलांनी मागण्याचे नमुने जावंक, आपल्या भुरग्यांक मागण्याचो हुस्को आनी मोत शिकोवंक, आमच्या गोराब्यान मागण्याचे वातावरण सदांच सांबाळूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. ओ मोगाळ बापा, तुवें आमकां ह्या संवसारांतले पयण बरे भशेन तुजे खोशये पोरमोणे तुजी येवजण फुडें व्हरूंक आमी जियोंक आमकां एक व्हडलें हातयार तुज्या पुता वरवीं तुवें दिलां, तें म्हळ्यार मागणें. आनी आयज तुज्या पुतान कशें जावचें तें मागणें तें आमकां शिकयलां. हे खातीर तुका आमी दिनवासतांव आनी मागणें ह्या हातयाराचो आधार घेवन तुज्या संपर्कान आमी वाडूंक आनी आमचें पयण बरे भशेन बावार्थान सोंपोवंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमीन. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C16 पेज नंबर 35. परमेश्वरा वरदाना सौम्यस्थानी मेटोची. परमेश्वरा वरदाना सौम्यस्थानी मेटोची. दुपाचो सोसो पोरमो domdomit sota sorga Tisporia Shidana Ishvara Tuje Moka. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्पोर मानून घे. सर्वेश्वरा सर्व वस्तूंच्या रचणारा तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ली देणी आमी तुका परतून भेटयता. ती तूं मोयपासून मानून घे. तांचे वरवीं ह्या जिवितान आमकां मेळटा तो आदार तुज्या दयाळपणान सासणाच्या सुखाक आमकां उपकार असो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. आमची काहळ जावं बहरूया. आमी ती सर्वेस्परताय पारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मोनान आनी नितळ काळजान पास्कांचो गूट समारंभूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भोक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची ओगडे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मोन रोचताय. जेजूच्या जिविताची व्हडली गोडितां आमी समरमता. तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorvis porto. Sorgani sovsar polna, tuja foi pova. Sorgi tuka soizo. Sorvis porace navi edata casoi. Un sorgi tuka soizo. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्र मनाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत.
आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका 3 वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमचे बेसत समोर म्हजी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनीक सोमेस्त मून शाप आसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गोट परगटुया. Soumia Jesu amio lokata ani ekal pieta title pauti tu bovanesu ami tuje moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो गुंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलो तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखां मळबळ्योंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची, हांगासर राजीर आसलेल्यांची, ह्या मिसाचे बेटेन वांटो घेतलेल्यांची, ह्या मिसाची बेट पळयतल्यांची, आपली मागणी घातलेल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत धर्मदताक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून आमकां मागणी करूंक शिकयलां. ह्या इस्केरीत भाशेन मागण्याचीच खबर ताणें केल्या आनी कशें मागणें जावचें, बापाची खुशी ओळखूंक पयली. आनी 3 वस्तू आमच्या मागण्यांत आसच्यो म्हूण उगडास केला. आमचो दिसपट्टो ग्रास, सगल्यो वस्तू मागूंक न्हय, दिसपट्टो ग्रास. आमच्यो सुखी बक्षीस म्हूण मागता, आमचें बक्षणें आमी दिवंक तयार आसूं आनी ताळणी पयस करूं. ह्यो 3 वस्तू आमच्या मागण्यांत आसच्यो. उरलेलें व्हडलें लिस्ट जाल्यार जाता, दुसऱ्यो हेर वस्तू त्यो तर ना, तें मागणें थाडती जावचें ना. आमचें मागणें बऱ्या मनांत, सारक्या मनांत हें आमी करया. आमकां आयचें जाबाब म्हणटा, बऱ्या मनशांचेर आसा तांच्या मागण्याची बोब, ताच्या मागण्याची बोब तांच्या कानार पावता. बरीं मनशां उलो मारतात, सर्वेश्वर तांचें आयकता. आमी बरे आसूं, कोणाचें पाड करपाचें आनी कितें कुसयेंच नॅगेटीव थॉट्स घेवन मागणें केलें तें देवाक पावचें ना, देव आयकोचो ना. नो हो आन्सर येतलो देवाचो सदांच. नॅगेटीव थॉट न्हय, पॉजिटीव थॉट्स घेवन. जसो तो सिडनी वॉकर, केदो व्हडलो बॉक्सर, हांव जिखोंक जावं म्हणना, आमचे मदले बरी झूज जावचें, कोणूच दुखापत कोणाक जावची न्हय. काय बरें मागणें आनी तो जिखतालो, चॅम्पियन. असली आमची मागणी जावची. बऱ्या मनशांची बोब
सर्वेश्वराक पावता. असलेंच आमचें मागणें आनी बोब असल्या बऱ्या मनान केल्ली भावार्थान देवाची खोशी ओळखून असली बोब असले मागणें देवाशीन आमी करूंक आनी तें मेळोवंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेदो क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकतांव तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजो क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक मोडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव देहिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. मागण्यांतल्यान बापाच्या संपर्कान दर घडये दर खिणां रावलो. बापाची येवजण खुशी ओळखून घेतली. बापाची मिसांव देवान बापान दिल्लें शार्ती पावयलें. असलेंच आमचें जिवीत जियोंक आपयलीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्यो वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. तुझे पाय मोज्या देवा शांती ना मोज्या आत्म्या. तुझे पाय मोज्या देवा शांती ना मोज्या आत्म्या. तू एकलोच म्हाका राखताय. तू एकलोच आदार दिताय. तू एकलोच म्हाका राखताय. तू एकलोच आदार दिताय. तुझे भायर मोज्या देवा शांती ना मोज्या आत्म्या. तुझे भायर मोज्या देवा शांती ना मोज्या आत्म्या.
हांव तुका उलो मारता त्या वेळार जाप दी, म्हाका जाप दी नितीवोन देवा. आमच्या कोश्टां आकांताच्या वेळार तूं आमकां पाव. आमची काकूत कोर सर्वेश्वरा, आमचें आनी आमचें मागणें आयक. प्रार्थुया. देवा काकलूच सारा बापा, ह्या दैवीक गुटा वरवीं आमच्यो संवसारी ओडण्यो दमावंक आनी सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आमकां आदार दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. सर्वपदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात तुमचे गरोब्यान तुमचें जिवीत मागण्याचें करूंक जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वळखकार. मागणें भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता. सात हातून सांतातून. बोगता मोदें भोगतामध्ये. भोव पोल्या भोवल्या. आनी मोवाळा मोवाळा. देवलो पांचा देवलोपांच्या. मोगा पासत मोगापासत. जो तुवें तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय. त्या तुज्या तुझ्या वाकाणलेल्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासत शेगुणापासत. आनी आनी सांवरो नासलेल्या नासलेल्या मोगा पासत मोगापासत. जो पेल्या सोबे पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय. दाखयलोय. फावो जालें फावो जालें. तुका तुका तें तें देणें देणें. व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें करचें. ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना ज्या परी ज्या परी आनी कोणूच आनी भोगताक कोणूच भोगताक दिलें ना. दिलें ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत. आनी तूं स्वताच आनी तूं स्वताच आयतो आसलोय. आयतो आसलोय. उचारूंक उच्चारूंक तें उतर तें उतर. गोरशेवंतांचें गोरशेवंतांचें मागणें आयकूंक मागणें आयकूंक. उपोत्र्यांक अपत्र्यांक. सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची. उलासांची उलासांची मागणी मागणी. तुजें सोवें तुजें सोवें केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंता पिडेवंता तूं भलायकी दितालोय. भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. परत्यो मेळत. दुकान दुकान. चोडफोडटेल्या सोवे चोडफोडटेल्या सोवे. तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरतालें. चुरचुरतालें. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापांची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान मेलेल्यांक पर्यान तुवें तुवें जिवे केले. जिवे केले. ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेजो कोरिनेजो तसली वोस तसली वोस नासली. नासली. भायर रावून भायर रावून पातप पातप. पेल्याचें दूख पेल्याचें आनी दूख कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावनेजो रावनेजो आसलें. आसलें. ही रावोन रावोन ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणे तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूस भोवूस फळादीक फळादीक म्हूण जाणा जावन जाणा जावन हांव दिमेर पडलां. हांव दिमेर पडलां. तुजे इमाजी मुखार तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान विस्वासान म्हज्या काळजाच्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता. प्रार्थना करता. कोर कोर म्हूण म्हूण म्हाका उपकार उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज. चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनीक सांगुया. हांव हांव मागतां की वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूंक म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीचे एके पर्यान मिलाग्रीचे पर्यान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय ओडतलो तूं नाय तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी दोनी जो ह्या जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच तुज्या उतरान एकाच उतरान वोडांतल्यो वोड वोडांतल्यो वोड मिलाग्री करतालोय. मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा आनी मोगाळा भोगता भोगता. सात हातून सातांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दोयाळ दोयाळ चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय. उलोय. एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान सदांच आसतालो. आसतालो. तुजे तुजे वेंगेन वेंगेन खेळूंक खेळूंक. तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक फळ मेळूंक. उलोय. उलोय. वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर. आनी म्हजें किरकोळ म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी आनी काळीज दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. रावतलें. आमीन. आमीन. आमचे बापा सुरंगच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां तारलेंत पडूं दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान वर एक कृपेन बोलवले सर्वेश्वर तुझे ठांय आसा उस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भाग्यन बरे देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां सदां काल सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. धन जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आनी सात आतोनेचे विनवणेन चड पदवेदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Satan तुम्ही भोगता फिरक्याचे कुडीच्या तुझ्या क्रोधार खेळता बालक जेसू रासा